कोलवा हांगा एकट्यान आपल्याले शेकाचें सामान जें आसा हें भितर घालून दवरलें आनी बिचार तेणें एक माटो बांदून तितून तें दस्तन करून दवरलें. आज अकस्मात उजो लागपाची जी घडणूक आसा ह्यो जायत आसात आनी हेजे खातीर खंय तरी तेगेले हेका उजो लागलो आनी तेजें जें शेकाचें सामान आसा हें कंप्लीट जाळून खाक जालें. आनीक ह्या ओनराक कितलीशे लुकसाणी सोंसपा पडले कडेन आसा. हांगा फायर ब्रिगेडी ही खबर जेन्ना कळ्ळी फायर ब्रिगेड गेली, पूण ह्या जाग्याचेर आमी सदां म्हणटात की उदक, लायट, रोड आनी घर हें उरपा जाय आनी घर जर आसा जाल्यार ताका रस्तो जाय आनी हांगा बिचार येवपाक रस्तो नासले कारणान मॅन मेड म्हणटा ते भशेन हातींनी मॅन्युअल उदक मारून पालोवपा पडलें फायर ब्रिगेडी ऑफिसरांक. आनी ह्या फायर ब्रिगेडी ऑफिसरान भरपूर त्रास घेतले हो उजो पालोवपाक, पूण हो उजो सगळे काबार जातरेक हो थांबलो, कित्याक थंय फायर ब्रिगेड हाडूंक मेळना आनी हाडूंक मेळना जातरेक अशें जाता.